सगळी तुम्ही कोश्ट कोत्तात आनी व्हड बार घेवन आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजें जो तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जो सोंपें आनी ओडू म्हजें ओजें. वे बाबड्यानो, सगळ्यांच्याच आमच्या जिवितान भार आसा, खुरीस आसा, कोश्ट आसा, त्रास आसा. एक एकदां जिवितूच एक भार जाता. तेन्ना कितें करचें आनी कोणा लागीं वचचें? जेजू लागीं वचचें. कित्याक जेजूनच आमचो खुरीस आपल्याचेर घेतलो, आमचो भार आपल्याचेर घेतलो आनी ह्याच खुर्साक वेंग मारून, खुर्सार मरून आमकां स्वर्गीची दारां उगडली. म्हणटच आमच्या जिवितान भार येता तेन्ना, आमच्या जिवितूच एक भार जाता तेन्ना आमी जेजू लागीं वचुया. जेजूक सांगुया आमचे कोश्ट, आमचे त्रास, आमचे आटे बिटे कितें आमी भोगतांव पळय तें, आमी पिडा भोगतांव, कितेंय भोगतांव तें आमी जेजूक सांगुया. आनी जेजू आमच्या सांगाता ही कोश्टांची वाट चलतलो आनी आमचो भार उणो जातलो. जेजू सांगाता.